Goa's nightlife crackdown has gone from tragedy to full-scale reckoning, and the numbers are shocking. A fresh audit by the Kalangut Panchayat shows 17 clubs, including big names like Tito's and Miami Club, are running without all mandatory licenses and clearances. Authorities say it's not just oversight, it's a full-blown collapse of compliance. Now, with the tourist season looming, the hammer may drop hard for venues flouting the rules. The Kalangut Panchayat has revealed that 17 clubs, including well-known names like Tito's and Miami, are operating without all mandatory no-objection certificates. These documents covering safety, fire, environment and administrative clearances are legally required for a venue to operate. Panchayat officials warned that this isn't about bureaucratic formalities but serious lapses. Missing fire safety, no environmental clearance, ignored license renewals. काल खंय तरी सरपंच सांगता 17 कितें डिस्कोज आहा म्हणून कालांगुतान 17 डिस्कोज जाल्यार तेणी चॅक करचें ते 17 डिस्कोतले कितले लिगल आनी कितले इलिगल पळय ते कालांगूत इकॉनॉमी जर चलता जाल्यार फक्त चलता आमचो दर्यावेळ बीच आहा म्हणून आनी खंय तरी नायट लायफ आहा म्हणून ती हॅम्पर करिनासतना जर तर एक सोल्युशन येता जाल्यार बरी खबर आनी ते सोल्युशनाक आमी सदांच फुडें आसतले जेन्ना तूं टिटोज लेन उलयता टिटोज लेनीन एक 4 डिस्को सोडले जाल्यार म्हाका दिसता सगळी जी कितें कन्स्ट्रक्शन सगळी ज्यो कितें सायटी आसा त्यो म्हाका दिसना तांकां कसले पेपर कसले आसा कशे कित्याक लेट्स अंडरस्टँड वन थिंग जर तर डिझास्टर जालो तेच्या उपरांत आमी खंय तरी जागे जाता तेच्या पयलीं आमी खंय एक जागे जायना आनी आमी खंय तरी रायट लेफ्ट एंड सेंटर लोकांक परमिशनां दीत सुटले आयज सगळेच लोक ब्लेम गेम हांगासून थंयसून हांगा ब्लेम गेम करता पूण आजून पासून मेन कल्प्रीट जो कोण ती ट्रेजडी फाटल्यान आसा तो खंयसरूच नॅब जायना जावं ताका खंयसरूच धरलो गेलो वचना थोडे कोण तरी खंय इंडिये भायर गेल्या जे इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्ह आसा आमदार जावं सरपंच जावं आमी सगळे जे लोकल लोक आहा तेंच्यांनी जबाबदारी घेवपाची गरज आसा की बाबा आमी जर तर कालांगूट सेफ फॉर ट्युरिझम म्हणटले आमी कितें कितें करपाची गरज आसा पळय फायर सर्वीस स्टेशन ना कालांगूट कॉन्स्टिट्युएन्सीन जावं फूल बीच बेल्टार जर तर तूं शुवलसून आमचे शिकेरे ह्या हो जर लेन धरता जाल्यार थंय लागीं फायर स्टेशन खंयसरूच ना आमकां म्हापशा आनी पिलेंच्यो सर्विसीस फायर ब्रिगेडी हाडच्यो पडटा. What began as a targeted exercise has now turned into a sweeping expose. Multi-department teams ranging from fire and emergency services to the electricity and public works department, excise, police, food and drug administration, pollution control and tourism officials are moving taluka to taluka. And everywhere they go, the story repeats. Missing licenses, expired clearances, illegal extensions and structures one spark away from disaster. Following the Arpora incident, the South Goa collector has directed Salsett Deputy Collector Gaurav Gaonkar to seal 2 establishments in Kolwa. आरपोराचो इन्सिडेंट जाल्लो आनी ह्या इन्सिडेंटाक जो 25 लोकांचो जीव जो गेल्लो हेचे खातीर सरकार खंय तरी जागो जालो आनी सरकारा बरोबर जी यंत्रणा आसा सरकाराली ती आतां जागी जाली आनी तेणी आतां प्रत्येक कडेन ज्यो इलिगली कितें आसा त्यो बंद करपाचो तेणी आतां स्टार्ट केले कडेन आसा आनी असोच करून जी कोलवा हांगा जे तेणी एक डेप्टी कलेक्टरान सीज केले कडेन आसा ते रॉयल पब म्हूण ते एक स्पा आसा ते सील केला आनी त्याच बरोबर हॅपीनेस वील ग्रो स्पा अँड सलून ही तेणी सील केले कडेन आसात आतां ही 2 या 3 सील केली म्हणून जायना आनी कितलीशीं आसात कोलवा बिचार केला आतां असले कितलीशे बीच जे आसात हे सावथा आसात हेंचे कडेन कितलीशीं असली स्पा ह्या बिचाचेर आसात ती केन्ना करता ते पळोवचे पडटले कित्याक हे आतां जे घडणूक जाल्या ह्या घडणुकेचेर ही बंद केले कडेन आसात इतले तेंप ते करताले कितें इतले तेंप तेंची इंटेलिजन्स जे आसा हे पुलीस इंटेलिजन्स करताले कितें म्हणटकीर एक असले इन्सिडेंट जाता म्हळ्यार तुमी रावता अशें जालें म्हणटकीर खंय तरी हांगा सरकार दोळे जागी जातरेक हें काम जाता नाल्यार जायनात. From shacks on the coastline to upscale clubs in the hinterlands, authorities say the violations aren't occasional slip-ups, they are widespread patterns. Some venues expanded without approval, others ignored mandatory fire norms, and several continue to operate despite outdated safety certificates. The scale of non-compliance is raising uncomfortable questions. How did so many establishments run unchecked for so long?
where agencies overstretched or were rules simply being bent. Ramesh Naik Raut, Sahil Naik, Lindsay Menezes and Sanika Nagvekar for Goa 365. The net closed Thursday around Saurabh and Gaurav Luthra, the co-owners of the ill-fated Birch by Romeo Lane nightclub where a fire claimed 25 lives. The two were detained by Thai police in Phuket. Handcuffed photos released to the media signaling a dramatic turn in what had become one of Goa's darkest nights. Goa officials confirmed that efforts are now underway to deport the Luthra duo back to India, invoking the Indo-Thailand extradition treaty. The blaze at Birch by Romeo Lane has provoked outrage across both Goa and the country. Investigators say the club was grossly flouting fire safety norms, flammable interiors, no clear emergency exits and possible even live fireworks. A lethal cocktail that transformed an evening out into a mass tragedy. According to police, the brothers promptly fled India hours after the fire, boarding an early morning flight to Phuket. Their passports have since been suspended, with Thai authorities and central agencies scrambling to finalize deportation. Goa counts to the extradition treaty to bring the Luthras back to Goa. As the deportation process moves forward, the focus shifts to enforcement, the broader need to stricter oversight and reliable enforcement across Goa's nightlife sector. Lindsay Menezes and Omkar Deshprabhu for Goa 365. वितरीत करूंक नाशिल्ल्या गणनेच्या फॉर्मांची वळेरी पडताळपा खातीर BLA2क उणो वेळ दिल्ल्यान काँग्रेस पक्षाचो आक्षेप आसा. पळयात पुराय बातमी. आज इलेक्शन ऑफिसांतल्यान एक मीटिंग दवरली. पॉलिटिकल पार्टीजाचे जे BLA2 अपॉइंट केल्ले आहात तांची आनी रिस्पेक्टिव्ह BLO ऑफ दॅट पर्टिक्युलर पोलिंग स्टेशन आज अराउंड 10 to 11 या टायमाक एक BLO आपापलो टाइम दिवन त्या पोलिंग स्टेशनाक BLA2 आपयले. आता आमकां जेन्ना ती नोटीस पावयली आमकां सांगिल्लें की जे एन्युमरेशन फॉर्म्स डिस्ट्रीब्यूट जावना ती तुमकां दाखयतले आनी तुमी सपोज कोण वळखता जाल्यार तांकां ट्रेस करून ती फॉर्म भरपाक एक फॅसिलिटेट करपाक. पण थंय आमकां BLA2 जे आसा आय मीन BLO जे आसा त्या पोलिंग स्टेशनाचो तांणी एक लिस्ट दिली आनी त्या लिस्ट डिफरंट कॅटेगरीज जे अनट्रेसेबल परमनंटली शिफ्टेड जे कोण वोटर्स आहा डेड जाल्ले आसा वा कोण फॉर्म रिफ्यूज केल्ले आसा ते भाशेन तांणी आमकां लिस्ट दिला. आता ह्या लिस्टाचेर फक्त नाव एपी कार्ड नंबर आसा आनी वेदर दे आर ट्रेसेबल ते दिल्ले आहा. आता हे आमकां लिस्ट प्रत्येक BLA2 रोला रिफर करपाक पडटाले कित्याक हाजेर फोटोग्राफ बी कांय ना म्हणल्यार तांणी फॉर्म्सूय दाखोवना आयडेंटिफाय करपाक मेळपा सारकें. सो हे इतले लिस्ट 150-200 आसा एक पार्टान कितले सुमार करती पळय. आता ही सगळी रोला रिफर करून 5 पयलीं त्या वोटराक कॉन्टेक्ट करपाक शक्य आसा. इट इज जस्ट इम्पॉसिबल. आनी फाल्यां लास्ट डे वयल्यान आनी वयल्यान एन्युमरेशन फॉर्म जर तुका जाय जाल्यार ते म्हणटा तूं मंगळवेर ऑफिसान वचात ERO ऑफिसान वचात थंय वचून भरपाचें म्हणटा ते. सो हें कशें शक्य आसा फ्रॉम 12 o'clock till 5 o'clock. इट इज जस्ट प्रॅक्टिकल इम्पॉसिबल. सो आमचो डिमांड आसा की हाजेर कितें तरी सारकें जावचें कित्याक आमी नोटीस केल्लें आसा सर्टन प्लेसीस जाणें फॉर्म सबमीट केल्ले आहा तांचे सुद्दां हिंगा अनट्रेसेबल म्हण येता. समजा जे कोण आसा बिल्डिंगान त्या बिल्डिंगान रावता वा घरान रावता तांकां हिंगा परमनंटली शिफ्टेड म्हण दाखयता. कितलेसो लोक आमचे NRIs आसा तांचे आमी जेन्ना वासपूस केली जाल्यार तेवूय सांगता की आमकां फॉर्म दिवपाक आमचे रिलेटिव्सा सुद्दां दिवपाक रिफ्यूज केले म्हण. सो हे फायनली नाव डिलीट करपाक एक षडयंत्र आहा अशें दिसता. आनी यू सी द कंपोजिशन of the type of people, of the sections of people that have been deleted, जाल्यार कळून येता हे BJPचे खंय तरी एक षडयंत्र जावन आसा जे BJPक वोट करपाक शकना जे anti-BJP आसतले तांकां खंय तरी वोटिंग लिस्टांतल्यान फ्लश करपाक. सो हे खंय तरी रॉंग जाता. सो आमचो डिमांड आसा की इधर एक्सटेंशन दिवचे कळना सो दॅट जे कोण जेन्युइन वोटर आसा ते खंय तरी भायर पडना जावपाक. कित्याक फाल्यां परतून त्या रोलाचेर नाव घालपाक कितलोसो त्रास आसा. फॉर्म नंबर 6D आनी कितें म्हणल्यार जायते त्रास आसात. आज सकाळी आमकां आपयले गेल्ले की तुम्ही जाणा आसले की सध्या SIRचो सध्या मुवमेंट चलता आनी वोट चोरी बी म्हणून सगळे हे व्यवस्थीत करपाचें चल्लां. तेन्ना आज आमकां सकाळी आपयले 11 सुमार आपयले आनी आमकां ही लिस्ट दिल्ली गेल्या जी हातूंत भितर कोण थोडेशे डेथ आसा थोडेशे
थंय रावना शिफ्ट जाले आनी थोडेशे मेळूना करून अशें करून कमीत कमी एक 200-300 लोकांची लिस्ट दिल्ली आसा आनी आमकां रोखडेच सकाळी 11 आनी सांजचे 5 सुमार ते हांगा आपयल्या इलेक्शन ऑफिसान की तुमी तुमचे कितें आसा ते मांडचे म्हणून. हे अशें शक्य ना न्ही. ह्या आमी जेन्ना इलेक्शनाचे फाटले फावटी पळयल्ले आनी आमी बशिल्ले केल्ले ते इतली इजी ना ते सगळे सोंसपाक हे आनी हांगा वेवस्थीत प्रमाणे ते कांय तांचे फोटोज ना कांय ना आमकां आतां रोल घेवन बसपाक जाय. Today we had a meeting with the BLOs of respective parts along with the BLA tools, and we sat for this meeting at 11 o'clock in the morning today, and it was very surprising that the BLO informs us that we have to reach or come back to them at 5 o'clock in the evening. How is it even possible? One of our parts, for example, there are 266 names on this list. Out of some are dead, which we understand and respect because those are going to be cancelled. Untraceable 109. How do they expect us within these hours to go to 109 places? There are not even photographs for us to identify for the ease of process of this work. We strongly demand with the election commission that they have to relook at the timelines that they have given to the respective BLA tools of individual parties. My request to the other party BLA tools also is that this can never happen and your voters are going to go out. There are sections of people in this list which looks very fishy, I would try to say, because they look like the stronghold voters of the parties, and I strongly demand that we have more time to revert back to the BLOs, and we will need this additional time. गोवा 365 खातीर गौतमी गांवकार आणि सानिका नागवेकर. म्हापसा पालिकेन बाजारांत मुक्त प्रवेशाक आडखळ हाडपी माल काडून म्हापसा बाजारांत अतिक्रमण मोहीम चलयली. लोकांच्या कागाळी उपरांत ही मोहीम चलयल्या अशें मुखेल अधिकारी चंद्रकांत शेटकारान सांगले. म्हापसा मार्केटात एन्क्रोचमेंट ड्रायव्ह नगरपालिकेन चालू केला, कशें पळयता सर? एन्क्रोचमेंट ड्रायव्ह फर्स्ट टायम न्ही, हेच्या आदी आमी एन्क्रोचमेंट ड्रायव्ह केल्ले. मार्केटान एक बरी शिस्त येवची, जे मार्केटान कोण विजीट करता वेंडर्साची शॉप कस्टमर म्हणून तांकां एक चलपाक तशें एक फ्री एटमॉस्फियरान मार्केटान फिरून एक आपलें कितें शॉपिंग कितें आहा तें करपाक एक तांकां सवलत मेळची म्हणून ह्या हितून केल्ले. आदी केल्ले आमी आनी ह्या पयलीं शॉपकिपरांक आमी रिक्वेस्ट केल्लो, अवेरनसूय केल्लें की मार्केट जें आसा पळय हें तुमचें. मार्केटान धंदो वेवसाय तुमी करता, तुमकां तर आयल्ले जाय तें जाल्यार मार्केटान फिरपाकूच तसो फ्री मुवमेंट दवरपा जाय. खुबशे लोकांचे कागाळ आहा, कंप्लेंट्स आहा की मार्केटान भोंवपाचो जागो ना. ज्यो फुटपाथ ज्यो आसा त्या फुटपाथ पायरींचे शॉपकिपर्स तशें जे डेली वेज वेंडर्स जे कोण आसता, जे रेग्युलर वेंडर्स आसता, जे वेंडिंग बिझनस करता मार्केटान, त्या लोकांक माल जो अशे पद्दतीन दवरप जाता आनी लोकांक पांयच दवरपाक मेळना. शिस्त एक येवची म्हणून ह्या हितून केला. कोणी हेजेर पॉलिटिक्स करचें न्ही, कोणी पर्सनल अशें घेवचें न्ही. हे लोकांचे पब्लीक हिता लागून घेतला, कारण कावन्सिलाक खुबशे कंप्लेंट येता की मार्केटान पांय दवरूंक मेळना अशें. आनी जे आयज कितें आमी मुवमेंट केला एन्क्रोचमेंट ड्रायव्हचो, हो शॉपकिपराच्या हितानूच केल्ल्या. तेंची शॉपां मोकळी मेळची लोकांक एप्रोच करपाक आनी तांकां एक धंदो करपाक बरी सवलत मेळची अशी. हे आयचे पुरती ना अशें आमी परत तर आमचे नजरेक आयले पायरी जे लोकांक चलपा लागून जे दवरलेले ते परत तर एन्क्रोचमेंट तांच्यांनी केलें जाल्यार ताचेर परतूय कारवाई केल्ली जाता. आनी हितूर पीक एंड चूज अशें कोण ना. हो आख्या मार्केटान ड्रायव्ह जातलो. जे आमचे रेग्युलर शॉपकिपर आहा तांच्या आनी दुसरे जे डेली वेज आमचे रेग्युलर वेंडर जे आसा तांच्या लागून. कितें म्हणटा काकी? हांगा पळय गोंय लायता ते मात हांगा एक तेंचे हेंका पळय गोंय भायर लायतात तेंका कितले सांगले आमी आयकनात ते आमचे. तुमकां कितें त्रास जाता? हांगा कित्याक तेंचे लोळ्ळे जाल्यार आमचेर येतले न्हू, कपड्याचे तेंचे. तरी आसतना लायता? पळयात मग तुमी आयकना आमची जबाबदारी ना म्हणाले ते कपडे. सद्दां आसता अशेंच भायर? भायरूच आसता, भायर ना अशें भायर आसता की सद्दां आसता. गोवा 365 खातीर नितीक्षा गांवकार, गौतमी गांवकार आणि वैष्णवी साळगांवकार.